महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा, परत वो वेळ तुवें आमकां दिलाय सोम्या. आमची जिणी बदलूंक, आमच्या पाताक वळखूंक आनी पाताक सांडून नवी जिणी जियोंक सोम्या परत तुवें आमकां अवकाश दिलाय. सकाळीं तावन तुजें उतर आमकां आयकोन सोम्या आतां परत ते तुजें उतर जावन आसा धैर्यादीक बळादीक सक्तेवन उतर आयकोंक सोम्या आमकां तूं तयार कर. वय सोम्या, ह्या वेळार लोकांच्या बेश्टवणकांची सोम्या तूं लक्ष दी आनी तुज्या सेवकान तुजें उतर धैर्यान प्रगटेशें कर आनी तें उतर आयकल्ल्यानी आपली जिणी बदलूंक, मोन बदलूंक आनी देवाच्या राजांत योग्य जावंक सोम्या तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजें एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. बसया मोगाच्यान. तर जिणी बदलिया आनी बचाव जाया. एकच जावन आसा वाट, जिणी बदलिया आनी बचाव जाया. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवें आसूं. आमेन. महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचे उतार आमी आयकोया. उपादेशकाचो बूक अवस्वर 12:7 आमी आयकोया. उपादेशक अवस्वर 12:7 एका. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. जे धरणींतल्यान आयिल्ली धूळ धरणीक पाटी वेतेली, पूण देवातान आयिल्लो आत्मो देवा ते पाटी वसोंक आसा की ना? जर देवातान आयिल्लो आत्मो देवा ते पाटी वसोचे जाल्यार हांवें तुवें आमची जिणी कोटी जिणी बदलीचे की नाका? जर बदली ना जाल्यार आमकां थंय वसोंक आत्मो वसना. मोगाच्या भावा भयणो, वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैविकता सोताळो सर्गींचो उमाळो. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैविकता सोताळो सर्गींचो उमाळो. बदल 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 जिणी तुजी बदल, बदल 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 जिणी तुजी बदल. उक्तें कर तूं काळीज तुजें, सारकें कर तूं जिवी तुजें. उक्तें कर तूं काळीज तुजें, सारकें कर तूं जिवी तुजें. पातकां करून वेगीच तूं पाट, पातकां करून वेगीच तूं पाट. भक्तीन तूं धर जेजूची वाट, भक्तीन तूं धर जेजूची वाट. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैविकता सोताळो सर्गींचो उमाळो. बदल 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 जिणी तुजी बदल, बदल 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 जिणी तुजी. बदलूंक आसा की ना? सकाळीं हांव देवाचें उतर आयकोन आसा आमी. देवाच्या प्रवाद्या मुखांत कोण उलयता? सोमी उलयता, जेजू उलयता. कोण ताचें उतर आयकोन जिणी बदलिता ताका मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो त्या सर्गींच्या राजाक वसोंक जाता. देखून उपादेशाक अवस्वर 12:13 निमाणी वळती. पूण आतां पयलेंच आमी आयकोया. सगळें आयकोन जाल्या उपरांत सगळें आयकोन जाल्या उपरांत निमाणें एक उतर देवाक भिवून चल
आणि सगळे ताच्यो आज्ञो पाळ. निमाण एक उतार कितें एक उतार देवाक देवाक भिवून चल भिवून चल. आणि सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ. सगळं ताच्या आज्ञा पाळ. सकाळी जाणा आयकला वय मो सेवका मुखार आयकला लागी ना. देखो न्हू आतां कान आसा जाल्यार आयका म्हणटा देवाचें. तर कोण म्हणटा जेजू म्हणटा. काल तो आतां जावं पुरो आतां म्हज्या मुखार तो उलयता तितलेंच हांव काली टाळो वय मू. पळया कान आसा तुमकां आसा ती कान जायते बिडे आमी आयकलें उतार वय मू. आमकां आयकून पुरो जाला पूण कान आसात आमकां वय मू. कोणा आयकचें आमी जेजूक आयकचें वय मू. कोण जेजूक आयकता पळया ताच्या जिवितांत आमी दाळ म्हणचें तुमच्या जिवितांत कितें जाल्यार तुमी भियांची गरज ना. देव बेश्टयता गिना तीच विते गिना जेजूक रागाय लागीना चाबूक काणग्या लागीना मार लागीना बोडे लागीना. तर तशें मारल्याक तशें जोर केल्ल्याक ताका मागीर कितें केलें तुमकां कळीत आसा वय मू. देखून आमी देखून आय म्हणजे असो मिया लोकांच्या बेश्टण कशें तूं लोकांच्या बेश्टण कशें तूं लक्ष दी. तुज्या सेवकान धैर्यान तुजें उतर प्रगटीशें कर. नाल्यार कितें करतलो जेरेमिया कितें सांगलां जर तूं धैर्य सुकयताय तूं भियेताय तुका हांव तुका काम पाशें करतलो. जर म्हाका हांव आतां ह्या घडये तेंच सांगता सोम्या म्हाका भियोंक करनाका. तुजें उतर कितें आसा तें ह्या लोकांक दी. देखून मग अच्छा भावा भयण जेजू कितें म्हणटा आयका. मत्यावाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 13 ओळ 40 आणि 40 सारकी आयकून समजून घेवया. पळया मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 ओळ 40 तावन 40 मुसर आयका. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आणि ते त्याच्या राज्यान पातकाक ओडतल्या सकटांक आणि खोटेपण आदरतल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आणि उज्याच्या आकट्यान उडयतले. तवळ नितीवोन आपल्या बापाच्या राज्यांत सूर्य बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार ऐका. आता तुम्ही 2 संगत्यांक आयकले वय मू. तुमकां कान आसत ऐका वय सांगला म्हणजे जेजून आतां खंयचे आयकचे आमी. देवाचे जेजू कितें म्हणटा सुरू वय वय मू. तुमकां खंयचो तो उजो जाय की उजो जाय ह्या सर्गींचे राज जाय. देखून जेजू म्हणटा मातेवाच्या शुभ अवस्वर 4 ओळ 17 जेजून कितें म्हणा पळय सर्गींचे फातकी जिणी बदला सर्गींचे राज लागी बोला मातेव शुभ वर्तमान अवस्वर 4 ओळ 17. तवळ तावन जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला की त्या सर्गेंचे राज्य लागी पावला. थंयसर वचत जाल्यार हें फातर खाणी आमकां वचून जाता की हांगा कितले 1000 पट आयको मेळ्ळा रे कांय आमी भिवूंचे नाका. मग भाव भयणीनो कित्याक हें फातर तुज्या दारा लागींच तागार आसा की ना. हरी एका वेळा हें फातर आमकां सोडता की सोडिना पूण आमकां जेजू आसा की ना. परत परत दुतान नितळ जाता की ना आमी. देखून पळया सांग पावलो तिमोथीक 1:17 सांगता सांग म्हणटा. सांग तांकां भिये नाका म्हणटा. सांग तांच्या फाताक दाखोवन दी म्हणटा. आणि जेतना हे तुझ्या पाताक दाखोवन दिता तूं स्वीकार करता जाल्यार तूं देवातान पयस न्ही तूं देवाक लागीं मोगाच्या भावा भयणो. जेतना एका सेवक तुज्या पाताक दाखोवन दिता तें तूं तीच विताय जाल्यार आनी तुका देव लागीं जाता. देखून पळय तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 5 ओळ 20 कितें म्हणटा आयका. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 5 ओळ 20 हेरांत भिरांत उपजोवचे खातीर पातकान जी येतल्यांक सकटा हुजीर बेश्टया. सकटा हुजीर बेश्टया 5:20 वास. हेरांत भिरांत उपजोवचे खातीर कितें उपजोवचें. आतां तुमकां हांव सांगता म्हाकाय भिरांत आसा की ना. ही भिरांत पयलीं हांगा म्हाका आसा देखून तुमकां सांगता हें. आज ह्या भिरांत तुमकां बाचेवन हांवेंय बाचेव जायचें की नाका. आतां म्हजी आशा कितें तुमी सगळ्यांनी बाचेव जायचें वय मू. तुमची आशा कितें हांवें कितें जायचें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. आज आमची आशा अशी आसा जी आमी सगळ्यांनी बाचेव जायचें वय मू. जेजूक एकल्या बाच्या करूंक आयला की कोण आयला 9 नितीवंत असून एकलो गेल्ल्या ताका बाच्या करूंक आयला की ना. कोणेंच नास जायना जावच्या बागार सारी एकल्या आनी सासणाची जिवी जोडीचे मग अच्छा भावा भयणो. परत वाचती सुवळ. हेरांत भिरांत उपजोवचे खातीर पातकान जी येतल्यांक सकटा हुजीर बेश्टाय. पळय की पातकांत जी येतल्यांक सकटा हुजीर बेश्टाय. सांगलां गी ना सांपोल सांगता की ना. जेजून सांगलां की ना. जुवान सांगलां की ना. जर ही पातकां बेश्टायतना तुका ती दितना जर तर तूं हे पाताक तुका दाखोवन दितना तूं स्वीकार करताय जाल्यार पळया मोगाच्या भावा भयणीनो सोर येता फकत सोरूंक विभाड करूंक नाश करूंक. आनी सोर कोणाच येता कोणी खाळो खाळो आबळ थंय तर सोर येना. तो सोर खाळो आसा आबळ थंय येना. उजवाड असो आंज कसो आसा तसोच येता आनी तुका लुटून व्हेल्लें कळूच कळीत जायना. मातेवाच्या शुपर आसा की ना. त्यो पळया न्ही थंयसर 10 जळयो आसल्यो वय मू. 5 बूथ आसुल्ल्यो 5 बूथ नासुल्ल्यो वय मू.
तो एक दाखलो दिला वय मू पूण बूद नातल्यान कितें जालां लास्टाक खाई मेळना वय मू देखून बूद आशिल्लो जागृत रावल्यो कित्याक ताणें विचारलें खायलें दिया कित्याक धनी आतां वेळ जालो न्ही गी आमकां येयलें तें बूद आसलें कितें म्हळें तुमकां आनी आमकां पावचेर तुमी वसा मोलाक हाडूंक वसा मोलाक हाडूंक येता हांगा मोलाक मोल न्ही पयशे दिवंक वय वय पयशे दिवन तुमी मोलाक हाडया आनी सांगतलें वय न्ही जर इल्ल्यान दिया म्हळ्यार हांकां मेळटे सोर असत्यता असत्यता मोगान येता रडोन रडोन तो येना मोगान येता हांसून येता उडोवपा देवा सांगला न्ही गी कोणाक चिडक जाय कोणाक चिडक जाय सोम्याक चिडका म्हाकाच्या भावा ह्या फुडा कोणाकच म्हाका जावन आनी कोणाकच चिडका नाकात सोम्याक चिडकोन रावा सोम्याक तुमी चिडकोन रावतात तुमी भिवची गरज ना संवसारांत खंयच्या मनशाक तुमी मुखार भिवची गरज ना जेजू आज तुका हें धैर्य दिता तुवें जेजूक चिडकोन रावचें न्हय आनी खंयच्या वस्तू आनी खंयच्या मनशान चिडका नाका कितलो मनशा एवढो पात्रांव सांगला पळय ह्या 100% सत म्हाकाच्या भावा भयणीनो आमी कोणाक मोगान चिडको रावता पळय एक दिसांचे ताण आमकां दूख मेळटलें जर सोम्याक तूं चिडकता जाल्यार या तुमी समेस्त कश्ट येतले न्हू आनी वजन वयतलें न्हू हांव तुमकां विश्व दितां जेजून विश्व दिलो की ना जेजू आयले कोणी निरासन गेले की मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू सरशी येताना मात्र वो संतोष देखून खंयचेय पाताक दाखोवन दितना केन्नाय पळय कोण पयस सरता तो गेलो मागीर ताका वाट खंय म्हण जावताय तूं खंय म्हण येताय खंयसर तुका वचून बचाविना कोणाच्या घरा वचून रावतार तुका बचाविना समाधान ना जेन्ना तूं सोम्या चिडकताना मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू कितें गेलें ताणें नाकारलं वय म्हूण हो नेंगी तो नेंगी पळया नेंगी आज तुजें म्हजें जिवीत अशें जाता कित्याक तो देंवसार असत्य येता बरें हांसयता बरें उलयता बरें तुका करता मागीर कितें उडकाळां मारता बारी स्मार्ट म्हूण स्मार्ट सिटी न्ही हां स्मार्ट बारी सीट हाची देख घ्या कोणाची देख घेनाकात ह्या फुडा म्हजी जावन दी आनी कोणाची तुमी देख घेनाकात देख घेता जाल्यार सोम्याची देख घ्या म्हज्या जेजूची देख घ्या तुमचो जेजू वेगळी न्ही ताची देख घेया तुमी न्हिदोन आसल्यार न्हिदोन म्हळ्यार कशें दोळ्याची न्हीद न्ही कश्टांत आसल्यार पिड्यांत आसल्यार वायटांत आसल्यार जेजू तुका राखता जेजू तुका म्हाका सांबाळटा मोगाच्या भावा भयणीनो देखून एक मोती आसोन दी ह्या फुडा ही जिणी आसा पळय खोटी जिणी म्हणटा पळय पातकी जिणी म्हणटा पळय आमी वायट कितें आसा पळय हें सगळें नाका आमकां सांडया मोगाच्या भावा भयणीनो सोडया आमी हें आमकां शाश्वत न्हय केदींच शाश्वत न्हय वो संवसार तुजो शाश्वत न्हय ही कूड तुजी शाश्वत न्हय तुजें धन दिरवें बायल भुरगीं खंयचेंच शाश्वत न्हय शाश्वत तें मात्र मोगाच्या भाव जेजू मात शाश्वत ह्या सतान तुमी जिये मोगाच्या भावा भयणो देखून तितूळ परत वाच कितें वाचलें हेरांत इंबिरांत उपजोवचे खातीर पातकान जी येतल्यांक सक्ता हुजीर बेश्टाय पळया नेंगी जेरेमिया प्रवादन बेश्टाय लेंगी ना आयकूया एक पाटी उतार जेरेमिया सोबोक आवासोर एक वळ 16-17 दोनूय सांगात आवाज तांणी केल्ल्या सगळ्या खोटेपणा लागून हांव तांचेर म्हजें फर्माण मारतलो आयकलेंगी यास खातीर जेरेमियाक धरलो मागीर जेजून दाखोवन दिलें गी ना पाताक उक्त्यान दाखोवन दिलें गी ना तुमी देवसाराचे पिळगी म्हूण सांगलें हत्तकेच्या पिलानो म्हणांगी ना आग्याच्या पिलानो दाखोवन दिलें मोगाच्या भावा भयणीनो जाणें तें स्विकार केलें जिवीत जोडलें कोणें तें स्विकार करूना ताणें जिवीत होगडांक गेलें आनी कितें म्हणटा कित्याक तांणी म्हाका सांडला दुसऱ्या देवांक धुंपला आसला आनी आपल्या हातांच्या कृत्यांची पुजा केल्या वायट तांच्या मुखार आसा हे सगळें कर नासात देखून मुखार पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर ह्या फरमाणे आमे मात खांपचे न्ही हांवें मात तुमी धैर्य घेजय या वायट सांडूंक तुमी एक सेवाक तुमकां सांगता जाल्यार तुमचे फाता उक्त्यान दाखोवन दिता जाल्यार तुमी स्विकार करा आमेर म्हणा मोगाच्या भावान कित्याक म्हळ्यार आमी पाताक लिपयल्यार आमकां जिवीत ना पाताक उक्त्यान उसार न्हय पाताक आमी सांडल्यार मात आमकां जिवीत ना तर ना तुवें मिसां भेटोवन आनी तुवें एका रेचीर कर या विनोणी कर या स्तुती आराधन कर न्ही तुवें जिवीत जोडूंक जायना जर पाताक तुजें तें आसा जाल्यार पाताक सांडल्यार मात हें सगळें तें वयर पावतलें पाताक आसून म्हाका आज पळय हांव म्हजी वडवीक न्ही म्हज्या सोम्याची हांव अशी वडवीक उलयतां कित्याक म्हळ्यार आदल्या हप्त्यांत पयले फावटी आमच्या क्लिटसाकेचेर ताची एक विनोण आमकां तें आयिल्ली आमी मागलें देवाचें उतार दवर मागलें मोगाच्या भावा भयणो त्याच दीस सांजे दुसऱ्या दिसा खबर मेळ्ळी बरी भलायकी मेळ्ळी परच्या दीस बुधवारा हांवें त्याच दीस हांवें तें देवाचें उतर देवाचें उतर मुखार जावन मागलें पळया न्ही आज सकाळीं आमकां खबर मेळ्ळी तो भाव
पाठी आयला. हांवें मागल्यावर म्हणे पूण देवाचें उतर सत म्हणल्यावर आज हांव सत म्हणटा देखून हांव जियेता. तुमी सत म्हणटात की सत म्हणटात जाल्यार जियेता. सकाळी सांगला न्ही की जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत म्हणटा तो साश्नाक जियेतलो. म्हाका सत म्हणटात तुमी सत मानता जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा भयणो देखून पळया. आनी एक जर बरें आमी करता तर मात्र आमकां सर्गींचें राज उडास दवरा. वायट सांडून आमी बरें करता जाल्यार मात्र देवाचें राज म्हणटा. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवाज फॉर 5:20 ऐका. मॅथ्यू 5:20 जर तूं बरें करता जाल्यार मात्र तुका तें देवाचें राज आसा म्हणटा. ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजान रिकची ना. धर्मदेश म्हणल्यार धर्मांत वचनाकात. धर्म पळोवंक वचनाकात. धर्म नाका आमकां. आमकां धर्म बचाव करताय. जात आमकां बचाव करताय. खंयचे बचाव करून आसा जाल्यार आमी देवाक खंयसर महिमा दिला. सगळे खंयचे धर्म जावन दी जेजूक महिमा दिजे वय म्हजी आशा इत्त. खंयचोय धर्म आसूं जावन दी कोणीय जावन दी जेजूक महिमा दिता ताचें एकल्याचें नांव उसारता थंयसर हांव 4 पांय 2 तासचे पांय आनी 2 पांय एक्स्ट्रा बसून म्हणजे वयर तरी महिमा कशी व्हरतलो. म्हजी आशा ती कोणें न्ही हर एकल्यानी जेजूक कोणें क्रिस्तांवचो आनी एकल्या जातीचो सगळ्यांचो वय तर हक्कडांनी जेजूक उलो मारल्यार कांय म्हणटा खंत आसा की खंत लोक आज खंतीत आसा कित्याक बिरांतेन कितें आसा पाताक भितर आसा जेजू जेजू म्हळ्यार जाता कांय मेळना. 100% तुमकां सांगता जेन्ना पेद्रू बरी पाता केलाय वळखत जाय. तुवें सोरी केल्याय वळखत जाय. वय हांव सोरलां. हांवें घात केला वय हांवें घात केला. हांवें व्यभिचार केला वय केला. सोम्या आनी म्हाका खरी ना. सोम्या फातकी वळखत जे म्हाका भाव बीण ह्या पेद्रू बरी ना तर दाविदा बरी वळखा न्ही इल्लेशें. कितें म्हणटा आमी ताणें सोडलें नाताना दाखयतना ताका वळखलो की ना. पेद्रू हो पाता केलें वय ताका कळ्ळी जालें. वळखलो की ना ताका कळो कशें कळ्ळी जालें. खोम्यान सात घालतना तुमकां खोम्यान सात घालून उडस जाय म्हणजे हांवें सांगलें उतरांचो मेल्यार तुमकां उडस येवचें म्हणचे सांगचें. एक उतरान पळय आमी मेल्यार ती उतरां उडस उरतात. देखून हें पाताक सोडटाना पळया आमी हॅप्पी जाता मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी आमकां म्हणटा न्ही की आमी उडकी मारया उडकी म्हणटा पळय भितर पाताक आसल्यार उडकी मारूंक जाताय. सांगा म्हाका हांसूंक जाताय. कशें हांसचें भितर आसा खाळोक कसो दाखोवंक जाता. खाळोक तो उजवाड वेस घालून येता वय तो कोणाक कसोय बोलोवन व्हरता. कोणाक लोक सांगता तो धांवता मागीर तो मागीर मेळना मागीर ताका सोदूंक मेळना. मागीर तो ताची कामांत ती स्वर आहा पळय ताची कामां स्वरचंत ताका तूं कितलें बरें कर तो स्वर तमसर मात बरें पुसलायता. ताच्या मागीर तुका कसो सोरता म्हणना तुजें जिवीत विभाड करता. पयशे ते भांगार स्वता सोडून सोडा ते वचून ते आसा बरें उरताय. हें सोरूंक सोडलो खंयचो तुजो आत्मा आसा पळय देवात आयलो उडो आयकला मातयेत आयलो वे मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटी वेतलोय. मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटी वेतलोय. खाली सातांनी आयलोलो तूं. पाता केल्लें आसा पळय लिपय नाकात. सांडा आनी सोडा. गरज पडल्यार उसारा. गरज पडल्यार उसारा. देवाचें कितलें आयको मेळटा. तुज्या पाताक न्हू उक्त्यान उसार. गुप्ती दवर नाका उसार सांड. जेजू तुजो इतलो मोग करतलो की तो मागीर तो मोग आहा पळय कोणेच तुका मनशान तो व्हरून 7 दिनांतलो मोग जेजू करता वैगी न्ही पळय हें सत. हांव मेलो जाल्यार तुमी सांगतल्यात. कुडींत हांव मेलो आत्म्या मारना म्हाका कळीत आसा. हांव कुडींत मेलो जाल्यार तुमी सांगतल्यात. तुमी पाताक सांडटाना जिणी बदलिताना एक मोग म्हजो जेजूचो फाटलो हांवें करी जाय. जेजूच्या सांगाता राव जाय. जेजू खातीर हांवें जिये जाय. फुडें संवसार खातीर जियेलें पुरो. संवसारा खातीर जिवूंक जायनाका. संवसार आमकां आसा की ना कोको आसा आमी आसा की ना सगळें आसा मोगाचें बेश्टें हें सगळें मेळटा आमकां. देखून आतां देवाचें तो कितें सांगता जेरेमिया प्रवाच्या मुखांत ऐका आवाजवर 18:11 तुमची साल आनी तुमची कर्ण्यो सारक्यो करा म्हणटा. आतां हांगातान आमी या मुखार ऐका. देखून आता जुदाच्या लोकांक आणि जेरुसलेमाच्या निवास्यांक सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा. हांव सांगना सर्वेस्पर देव आतां उलयता आमकां सांगता ऐका कितें पळया
हांव तुमचे पासून एक विघ्न तयार वळ्या करता तुमच्या पासून एक विघ्न तयार करच्यार आसा. हांव तुमचे विरोधी एक येवजण करता तुमच्या विरोध हांव एक योजन करता. देखून आता आता तुमचे मदलो हर एक लोक तुमच्या मधलो हर एकलो हांगा बसून असले आमकां आमच्या मधलो हर एकल्यानी आपल्या खोट्या वाटांक आपल्या खोट्या वाटांक पाठ करूं पाठ करूं तुमची साल आणि तुमच्यो करण्यो तुमची सुधराया साल आनी करण्यो सुधराया. आणि जेन्ना तुम्ही सुधरोवंक खुशी व्हरता जाल्यार सर्वेच पर्यंत कितें येवजिल्लें येवजण आसा पळय तो कॅन्सल करतलो. तुका बरी वाट तो दाखयतलो. जेरेमिया 26:13 तुमची आतां हांगा पळय कर्तुवां कितें आमची कर्तुवां पळय खोटी ती सारकी करा म्हणटा. जेरेमिया 26:13 ऐका. देखून तुमची साल आणि तुमची कर्तुवां सारकी करा तुमची साल सारकी करा आनी परतून कर्तुवां आमची करण्यो आसात पळय ते कितें आमची चिंतना आसात पळय आमी कितें दोळ्यान पळोवचें गी या खाणां आयकोवचें गी पळय आमी केदाळे आसा पळय कोणी तो म्हाका कितें सांगता आणे म्हाका कितें सांगलें तो कितें उलयता वो कितें उलयता म्हणून येदर आमकां कितें बगतालें हो आमकां राग येतालो. तुमकां कळी जावचें ना म्हाकाच्या भावा भयणीनो जेन्ना एक मनीस आमच्या विशयी कितें वायट उलयता जाल्यार तो थोनी ताच्या मुखांत हो सोर भितर रिगला. ताचे तें सोर रिगला ताका कळीत ना पूण ताचे भितर तो सोर रिगला. कोण सोर? भांगार सोरतलो पयशे सोरतलो न्ही तुजो आत्मो सोरतलो सोर तो रिगला आनी तो म्हाका हांगा उसांबळ घाता. पूण आतां ताका उसांबळ करूंक हांव दिना म्हाकाच्या भावा भयणीनो. आज आमी उसांबळ जावचें न्ही. कोणी तुजे अशें कितेंय सांगता जावं तुवें केलां करूं न्हय जुझे न्ही काही एक करनासतना ताका मेळ्ळां ना. जेजून कांय वायट केलां स्तेपानान कांय म्हण केलां वायट. आज अशें मगाच्या भावा भयण देखो न्हू या फुडा कितें आसूं दी तुका कळीत आसा की ना तूं वाट चुकलाय की ना तुका कळीत आसा की ना तूं वायट म्हळ्यार तुज्या चिंतनांनी जावं दी शब्दांनी करण्यांनी तुज्या पांयाच्या मेटांनी हर एका रितीन तूं खंय चुकलाय पळय तूं काय कळीत देवा कळीत आसा पूण तुका कळीत आसा कांतणी आसा की ना भितर हें देखून जे देवाचें म्हणटा तुजी काळजां पिजां म्हणटा वस्तू पिजां म्हणून सांगलें तुमी पुरा वस्तू पिंजून येता घेवन आयल्या न्ही हांव केन्ना वस्तू सांगता पयलें जायत्यानी वस्तू पिंजून येताली पिंजून येवचें जाय जाय पिंचे घरा बसून काही जाणां इस्त्री दवरची बेश्टी म्हणचें इस्त्री लागली न्ही जाय जाय म्हण दवरली इस्त्री दवर बुराक वडलें केल्लें तितलेंच वस्त्राचे बुराक तितलेंच केल्लें बेश्टें म्हणचें ओ इस्त्री म्हूण जाली म्हणून वस्तूर जाय जाय म्हण पिंचे मोगाच्या भावान त्यो काळीज पिंजीचे कोणी तयार आहा तें काळीज पिंजूंक काळीज पिंचे म्हळ्यार तुज्या पाताक ह्या नमुने खाण उडोवचें. देखून पळय न्ही कितें वाचलें परत देखून तुमची साल आणि तुमची कर्तुवां सारकी करा सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर ऐका आणि जी विघ्न आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगिल्लें ती तो धाडचो ना. पळया मोगाच्या भावा कितलें एक देवाचे बारें उतार न्ही देव पळय एक विघ्न धाडूंक पळयता पूण जर तुमी आनी आमी तें जिणी बदलता जाल्यार पळया न्ही आमचें करतो आमी सारकें समान करता जाल्यार वय मू आमी आतां चिंतया म्हाका चिंतया हांव एक दोळ्याच्या दृश्टीन पळयता तें म्हाका चिंता पळयतना म्हज्या काळजान भोगणां वायट येता जाल्यार तें हांवें कितें करीचें तें ह्या फुडें हांवें सोडीत जाय वय मू तुका एकल्या स्वरची सवय आसा तुवें कितें करचें स्वरपण तुवें सोडीचें वय मू स्वरचे विशयन आनी ह्या फुडा आमी तें अस्त सोडूंक घेवचें नाका. ल्हान फोफळ आहा पळय एक कोणाचें फोफळ मेळ्ळ्यार आमकां खांतून येयचें वय मू बळसा घालचें न्ही बेडो खावंक ना तशें नाका जिणी बदली जाय मग देखून ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका खाय ये जेजू मोजे थंय राव जेजू तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसन गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटी परतालो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटी पळया न्ही ताच्या कृपेन ताच्या दयेन ताचे ते फाटी पडटना आमकां बापळां जाय गी कोणाचो एक नाल्ल जाय गी बाप्पो मावशे एक नाल्ल पडलो नुस्तें केलो बरो सार केलो जाय गी कोणाच्या घरचे कुंडांनी पळय आमच्या घरा येवनी आमी हांगा ना पयलीं आशिल्लें दुसऱ्यांची कुंडांनी घरा तांची दवरची आमकां बरी रोसयेची नुस्तें वय गी अशें करचें गी ना फाटी व्हरून दिचे सांच्याक नाल्यार खोमीत व्हरून दिचे अशें हें बरें पूण अशें तुजी जिणी बदल म्हळ्यार काल ल्हान सांगता आमी बदलचें नाका व्हडलें आमी
सुकयता मागीर ल्हान आमी दोन धरल्यार जाताय जायना मग अच्छा भावा म्हणून देखून पळया न्ही गी जेन्ना तूं जिणी बदल व्हडा आमी आयकला न्ही गी जॉना प्रॉफिट बूक आवर्स वर 3:9 आयका जॉना 3:9 ऐकूया जर जेन्ना तूं तुजी जिणी बदलताय जाल्यार सर्वेस्पर देवच आपलें मन बदलिता मग अच्छा भावा म्हणून पळया कोण जाणा एखाद्या वेळा देव आपले मन बदलीत आणि आपलो जळतो राग थंड करीत आणि अशें आमचो नाश जावचो ना देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली पळयली तांणी आपले वायट सालीक पाठ केली ऐकलें गे कोणें केल्लें हें निनेमेच्या लोकांक वय मू आतां हांगा निनेचो लोक आसा आतां हांगा लोक कोणसो आसा आतां लेकरो ना मस्त कोणसो लोक आसा न्ही आतां ह्या हॉलांत मेजॉरिटी काडल्यार दिशेन ब्रह्मावरती उडपी दिसलो लोक सोडा वय मू मेजॉरिटीला आमच्या हांगा मुलकीचो लोक आसा आसूं पुरो थोडो जाल्यार हर एक गांव कोणी हांगा आसूं ह्या हॉलांत आतां आसलें आमकां वय मू मागीर उतर आयकल्या मागीर वय मू पण आतां आमकां फस्ट आमकां वय मू हां कितें करा वास हे ताणें पळयलें आणि जे विघ्न आपूण व्हडले हांगा तांचे आसले आमी मोगाच्या भावा बीन आतां एक ल्हानशी खरी आसला रे आमी देवाचें उतर आयकत आसतना सोम्या हें हांव ह्या फुडां खरीना सोम्या हें हांव सोडतां सोम्या हें हांव सांडटां नाका सोम्या म्हाका आनी हांव मोगान जियेतां तुज्या वाटेन हांव चलतां अशें म्हण तूं चिंताय जाल्यार पळय देव कितें म्हणटा आणि जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपले मन बदलिले ताणें ते तांचेर धाडूंक ना पळय मोगाच्या सर्वस्व देवान मन बदलिलें गी ना आमच्या जिवितांत कसली कसली विघ्नां जावचीं आसलीं गी नात ती विघ्नां आमकां राखलां गी ना उडो पवन साक्षी दिली वय मू आतां तेच पण हांवें तुमच्या लॅक मीत ना 7 वर्सां आसतना उदकान फोडून मांडो इस्कारांत फोडुल्लो मांडो फुटलो हांगा येदो व्हडलो बुराक जालो मो सुकली ओळोन गेलो उदकान मुखार ओटली गुंडी थंय पडल्या कोणी फाटी येना थंय येताना घरची म्हण धांवून वचून म्हाका मो सुकल्या कोण गे आयले ताणें धांवून वचून म्हाका पांय ओडलो ल्हान भुरगो पांय ओडून वयर हाडलो वयर म्हाका मत नातिल्ली मांडो कुसोन 3 म्हयने कुसोन किडी अशी जावन ती घाण आसा पळय उडास आयले म्हाका आतांय म्हज्या नाकाक ती घाण येता कुसोन डॉक्टरान सांगलें ह्या भुरग्याक ह्या फुडा उडासाची सकत बिलकूल आसची ना म्हणली पूण तुमी म्हाका पळयता इल्लो म्हणून आसा ना म्हजें नांव कितें सांगता म्हजें नांव सांगता घेना तुमी जावं पुरो कोणी कितें कितें म्हणा पूण म्हजें नांव विचारा तुजें नांव कितें वॉट इज युअर नेम म्हळ्यार हांव घालें म्हणटा म्हज्या बाबाचें नांव सांगना आय एम माय नेम इज स्टॅनी बेल्लो म्हणटा अशेंत म्हणटा हांव इतलो व्हड आसा घेना मोगाच्या भावा भयण तसल्या मारेकारा त्या येदो व्हडलो मेंदू पुरो भितर कुसुल्लो मोगाच्या भावा भयणू गाण पडुल्ली तें आतां ते आतांय म्हाका उड आसा थंय वते एक आतां प्लास्टर घालचें एक धवें एक आतां व्हडलें बारीक अशें न्ही गी तें दवरचें आसलें तें भितर आत येताना भितर हात गेलो म्हाका आतां उड आसा ती घाण म्हज्या नाकाची तेगेर आजुनी म्हाका घुंवन आसा मोगाच्या भावा भयणीनू असं जाल्यार संगतीतान जेजून म्हाका फाटीं हाडला गी ना तुमकां हाडला गी ना हां मागीर आज आमची जिणी कशी आमी बदली मोगाच्या देखून ह्या फुडा कुंभाराच्या हातान पडा आनी कोणाच्या वचून हातान पडनाकात कोणाच्या हातान पडा कुंभाराच्या कोण कुंभार त्या कुंभाराच्या हातान पडा आणि त्या कुंभाराच्या हातान पडताना तूं फुटलेले आयदनां पळय पिटो जाले आयदनां तो परतून घडसिता की ना पळया न्ही गी सुक्या हाडांक पिटो जाल्ल्या हाडांक रास हाडांक सरस्वती देवान परतून जीव दिला जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो एक ल्हानशें फुटकार आयदन तुका तो परतून समा करता की ना हें जावन आसा तुजें देवाचें काम आज हें आयदन कोण आनी कोणी न्ही आमच्या घरांत असल्यो मडक्यो न्ही ती आयदन सोडा वचून ती देखून मोगाच्या भाव त्याच्या हातान जेरेमिया 18 1:6 ऐका जेरेमियाचो बूक अवस्वर 18 1:6 ऐका पळया तुम्ही त्या कुंभाराच्या हातान पडता तुम्ही कांय भिवची गरज ना पळया ऐका सर्वेस्पराचे हे उतर जेरेमियाक पावले उठ आणि कुंभाराच्या घराची वाट धर थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो तो करतलो ते मातयेचे आयदन ताच्या हातान पाड जाले देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आणि आपणा बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें पळया हें उतर कशें वचचें की म्हळ्यार तें आयदन कोण तें हांव जावन आसा तें आयदन हांव जावन आसा पिठो जाल्लें आयदन फुटुल्लें आयदन खंयच्या खातीर उपकारा पडनातलें आयदन असं म्यान परतून तें समान केलां गी ना घडशिलां कोणाच्या हातान पडलो हांव स्वराच्या हातान पडलो की जेजूच्या हातान पडलो सर्वेस्पराच्या सेवकांनी तीच वेतना तें स्वीकार केलें गी ना पाताक वळखलो गी ना जिणी बदलली गी ना आनी तेन्ना जाताय देवाक उपकारा पडचे तूं एक आयदन आनी मुखार तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले इस्रायलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना पळया जायना उलयता तो सर्वेस्पर कोण उलयता
जर तू पदकान पडलाय तुझे आयदान तू एक फुटुल्ले आयदान उपकारा पड तुका चिंता म्हाका हांव आतां कसो येवंक सोम्या तुज्या मुखार सोम्या हांव हें पाता काण येवन ही म्हजी जिणी काण येवन सोम्या तुज्या मुखार कशें येवं ये पुता ये दुवे तू ये आनी वळखताय जाल्यार तुका एक नवें आयदान सोमी करता जेजू कर तुका नवें आयदान कर तें आयदान मागीर कुंगडा घालूंक सोडिना दुकरा मास घालूंक सोडिना मागीर सोडटा केवल जेजू गरज पडचें आयदान सोम्याचें आयदान जाताय तूं आनी हांव मागीर मागीर वो संवसाराचें आयदान आमी न्हय आमी सोम्याक उपकार पडचें आयदान जायचें मगाच्या भावा भयणो आज जिणी बदलतले जायते जाण आसात पूण बदललेल्या उपरांत ते खंय आसात सोम्याचे गरज सोम्याक उपकार पडचें आयदान गी या काजारा मोटरोसरांचें आयदान जातात गी ते तुमकां तुमचे वर सोडिल्लें आसा हां आनी कितें जशे कुंभाराच्या हातान माती हा. तशे इस्रायलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत पळ्या मोगाच्या बाबा तशें तूं म्हज्या हातान त्या सोम्याच्या हातांत पडल्यार बऱ्या बऱ्यांतलें उपकारा पडचें आयदान तो तुका करता आनी एक पटी ताणें तें सोमा गेल्लें आयदान मागीर कोणी ताका फुटोवंक साध्य आसा की हात लावंक कोणी ताका सोडूंक कोणी हात लायत गी म्हज्या सेवकाक कोणी हात लावंक शकत गी ना मोगाच्या बाबा कोण जेजूक चिडकला मागीर ताका कोणेच हात लावंक जायना हो सोम्या सो देव सर म्हणटा न्ही हो परामोन देव असो पूत म्हणटा की ना तो अशें जाता मागीर तूं सोम्याचें आयदान जायचें आनी परतून तुका बरें करन परतून संवसाराचें आयदान जाल्यार हो तूं बरोबर तुका फाटल्यान मागीर जावन येता ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಸೇರುವೆ ಮರೆಯದಿರು ಮನವೇ ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಶಾಶ್ವತವಲ್ಲ ಈ ಲೋಕ ಕಾದಿದೆ ನಿನಗೆ ಪರಲೋಕ ಶಾಶ್ವತವಲ್ಲ ಈ ಲೋಕ ಕಾದಿದೆ ನಿನಗೆ ಪರಲೋಕ ಪಾಪವ ತೊರೆದ ಜೀವನ ತರುವುದು ನೂರ್ಮಡಿ ಸಂಭಾವನ ಪಾಪವ ತೊರೆದ ಜೀವನ ತರುವುದು ನಿಮಗೆ ನೂರ್ಮಡಿ ಸಂಭಾವನ ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ದ್ವೇಷವು ಬೇಡ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯು ಇರಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ದ್ವೇಷವು ಬೇಡ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯು ಇರಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿಯ ಬೀರುವ ಜೀವನ ತರುವುದು ನಿನಗೆ ವರದಾನ ಶಾಂತಿಯ ಬೀರುವ ಜೀವನ ತರುವುದು ನಿನಗೆ ವರದಾನ ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಸೇರುವೆ ಮರೆಯದಿರು ಮನವೇ ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು ಮತ್ತೆ किती येता पळ्या धरणीची आयिल्ली माती ती धुळू मातयेक वयतली वय मू पूण देवान दिलोत मू वसोंक सागिना देखून मगाच्या भावा भयणीनो दावीद एक उतार ऐका कसो तो आपल्या पाताक वळखता पळया किर्तन 50 आनी 1 ओळू 4 ऐका किर्तन 50 आनी 1 ओळ 4 तुझे विरोध तुझे एकल्याचे विरोध हांवें पातक केले तुझे विरोध तुझे एकल्या विरोध हांवें पातक केले जे तुझे दिश्टीन वाईट ते हांवें केले देखून तू न्याय निर्णय करता येतात ना नीती वोन फरमान दिता येतात ना सुखी विण मोगाच्या तो आपल्या पाताक वळखता की ना जायती उतरां आसा वळखता की ना जेन्ना हांवें पातक केलें सोम्या म्हाका बक्षी जिणी बदलू म्हाका अवकाश दी सोम्या अवकाश दिता की ना जेजू एक पटी सांगलें म्हणून तो मन मत दिता की ना जर हांव मन बदलता तोय मन देव जेजू मन बदलता वय मू तर आमकां कांय कश्ट आसात गी हो काल अशें जालां पोर अशें जालां आयज चिंची गरज आसा आज
देवाचे उतर ऐकून ते जिणी बदलताना मन तुझे बदलिताना मगाच्या भावा म्हणून देखून ते कंतार असं नाही की माका बदल सोम्या माका बदल सोम्या माका बदल सोम्या माका बदल सोम्या देखून केदना हें चिंती नाका सोम्या ताका तें बदलोवन दी वो बदलोवन हें चिंती नाका सोम्या म्हाका तूं बदल जेदना हांव बदललो जाल्यार मगाच्या भावा भयणो म्हज्या फाटल्यान कोण म्हाका पळोवन आसा पळय ती सगळीं बदल पयले कोण बदलतले पळय घरान कोण आसा बायल आसा भुरगीं आसा वय मू आवय आसा बापूय आसा जर हांव बदलतना म्हजी जिणी बदलतना ती पळयतात गी ना उपरांत सांगची गरज आसा गी ना मगाच्या भावा भयणीनो देखून जिणी बदला म्हणटा लोकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 वळ 1-5 ऐका जिणी बदलिया बाचाव जाता ना तर आमकां बाचाव जावची दुसरी वाट ना एकच वाट ऐका त्याच वेळार ते हजारा साला पैकीच्यांनी थोड्या गलिलेयकारांची खबर सांगली हा. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारल्या विशयांतली खबर ती तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो त्या गलिलेयकारांक तसले भोगूंक मेळ्ळे देखून हा. हेर सोमेस्त गलिलेयकारां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात वे वय हा. बिलकुल नाही बिलकुल नाही हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता पातक रडून तुमची जिणी बदलले खरी पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलल्या खरीच तुम्ही सोमेस्तांचे बरीच नाश जातल्या ऐकलेंगी हांगासर जिणी आमची पातकी जिणी बदलना जाल्यार आमी नाश जातल्या म्हणटा देवाचें उतर जर आमी तें उपरांत आसा पुरो पळया जर आमी जिणी बदलता जाल्यार देवा मानवाची जिणी आमी करता जाल्यार आमी नासूंची गी आमी जियेत येयली देखून एजेकियल 18 अवस्वर 30 आणि 2 सारखे समजून घेया एजेकियल 18:32 सारखे उतार आमकां समजून घेया जिणी बदलतना आमी बचाव जातले देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो उलयता तो सर्वेस्पोर जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा बळे उडास दवरा एक पाताक असले आमकां वयर वचूं जाता थंय ना वयर कितल्या उबार जाय पोर सांगलें न्ही वयर रावयला आतां येल्लो वयर रावयल्लो कोणें येल्लोय पातकी आतां देव कसोय पातकीत देखून हांगा एक पाताक आसा जाल्यार पळय मू एक पाताक आसा जाल्यार तुवें थंय वचूंक जायना हें पाताक सांडटाना सोडटाना मात्र तो मन बदलिता नाल्यार म्हजी इतली बात काद न्ही 1-2 आसा आसूं न्ही गरजे खंय आसूं अशें चिंता जाल्यार देव तशें चिंतना ना तुवें ती दोनूय काडची ती दोनूय काडल्यार मात तुका हांगा गेट उक्ती जाता कशी करता थंय गेट कशी करता हागे हांगाच्या मदीं वॉचमॅन नात हांगा पळया आमी टोल गेटी घेता वय मू इल्ले खंय म्हणे मिस्टेक जाल्यार तुका गेट ओपन जाता ते कंप्युटर पडटा त्या सब हांगा मनशां जाल्यार इल्ले 100 रुपया दिवन ओपन करी वशत थंय तशें ना ती गेट ओपनच जायना एक पाताक आसा जाल्यार पयलें वच मागीर अवकाश आसा तेय आमकां कळत जाय आमकां हांगा कितलें भाग पळया मुगाच्या भावा भयणो हांव संतोश पावता कोणी एक भाव ही फातकी जिणी ह्या फातकी जिणीशन उलयता जाल्यार हांव संतोश पावता कित्याक हर एक आमकां जिणी बदलून अवकाश आसा की ना कित्याक 60 जाल्यार आतां 60 चलता आनी 60 म्हाका मेळटा ती तुमी मागल्यार म्हाका मेळटा ती मागीर ताच्या पयल्या खंय आसलें उरलें पुरो काडी एक उडास येता येता एक काडी जेग नाका आमी आमकां अवकाश कोणी परफेक्ट आसा की ना परफेक्ट एक बडी जीव गेलो म्हणटा आमी परफेक्ट जाल्या मागीर ताका बडयल्या ताका जाय हळे पळय ताका तो पळयता हळे बुरशें आयका तो आयकता ताका कांय पडोन वचना मागीर निमाणे देखून ताच्या पयलें आमकां त्या दाळा आमकां पुरो सुटका मेळटा रावले जाता ना ताच्या पयलीं आमी हें सगळें बदलूंक आसा आनी ना तर खोटेपण तुमच्या नासाचे कारण जातले हें खोटेपण आमच्या नासाचें कारण जातलें देखून एके फावटी बेजार करनाकात एके फावटी आमच्या जिवितांत कितें आमकां ल्हान घडीत घडतात पळय घडतात न्ही हें आमच्या बऱ्याकच घडचें बऱ्याकच देखून थोडे फावटी ल्हान घडीत घडटाना आमी देवादूर सोंजे न्ही सोम्या अर्गां तुका बाबा पावन अर्गां दिली न्ही अर्गां तुका ताणें फक्त सांगलें हय म्हणजे बोट दुखलें म्हाका म्हजे भितर इल्लें आसलें देखून तें म्हाका बोट दुखलें आतां देवूड आसता म्हाका एक दूख ती दूख येता नाका कान बंद दोळे बंद केल्यार पडल्यार तशें आज अशें देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां ती जिणी बदलू आनी मुखार कित्याक तुम्ही मुझे विरोध केले सगळे अपराध म्हजे विरोध केले सगळे अपराध आज आमी अपराध करता ते देवा विरोध केले अपराध मोगाच्या भावा भयणो जे देवाचे विशयांत आमी कितें वायट आसा पळय देव कितें नाका म्हणटा ते आमी करता जाल्यार ते देवा विरोध जाता आनी मुखार
तुम्ही म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काढून उडया आणि तुमच्या पासून एक नवे काळीज आणि नवो आत्मो जोडून घेया. कॉम्प्रोमाइज हा गंगा ओढा सांगल्या बद्दल ऐकलाय हा आणि येता त्याला की सांगताय तुला दिता ते दिता दिया तुम्ही आता येरा म्हाका म्हाका अशें बरं आयको मेळटना पळय म्हाका संतोष आता ये न्ही म्हणून तुम्ही पाद्र्याबा पयस करचे म्हणणी हांव काय पाद्र्याबा पयस करताय आज हांव हर एका दीस म्हणल्या बरी तोंडान उसारता चिंतनान हर एक घडये म्हणजे चिंतनात आसा मुखाच्या भाव भयणो आज एक ह्या जाका मुखांतर म्हणजे कुडींच्या गरजेक सोडा ते सोडू ते आसोंदी बसले पूण म्हजो आत्म बचाव गेलो पळय आजच्या वरती आसा आनी कोणें म्हाका दिलाय हें जिवीत कोणें संवसारान दिवं ना म्हाका मुखाच्या भावा भयणो आज आत्म बचाव करचें जिवीत म्हाका मेळ्ळें हें म्हाका आनी हें मेळटना खावं कोणें आसाय ना कांबळ्यार आंडितात घरा म्हाका काय म्हणून आतां लेकाची पयले घेतलो आतां खावंक जायना सड्ड जाल्यार आंडितात काय करून दितात म्हाका काय उणें आसाय आं मागीर देखून म्हणचे न्ही सदां तुमी पयल्ले देवाचे राज आनी तुमकां सगळें मेळटलें तुमी कितें केलां जाणात की देवाचें राज सोडलां उरले सोदून गेल्यात देखून तुमकां खाई येना मागीर एक घडी मा दिल्लें मेळटा मागीर पुरा देखून देवाचें राज म्हळ्यार जेजूक सोदचें वय मू जेजू सांगात रावचें जालें कितें वळू इस्रायलच्या घराण्या तुम्ही मरोंक कित्या सोदतात कोणाच्या मरणान म्हाका संतोष भोगना उलयता तो सर्वेस्पर तर जिणी बदला आणि जियेया आनी जियेया एकच वाट जिणी बदलू नाही दान तूं आंडिताय तुका सर्गींचें राज ना असं आहे तुज्या दानांतलो दान एक वांटो हांडिताय जिणी कोटी आनी कितें आसा पळया आमी कितें केलां आनी एक आतां पळया आतां पाताक म्हणटा वय मू आया पाताक फातळ म्हणटा पळय तें तशें म्हण न्ही आमी पळय मनशांनी केल्लो रिवाज फालता पळय हें व्हडलें पाताक मनशांनी केल्लो रिवाज आमी धरना सांगू ह्यो व्हडल्या पाताक ही रिवाज धरन तुवें आनी हांवें त्या राजाक रिगोवंक साध्यच ना देखून हें सोडा म्हणटा पळय आनी मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 7 ते पुर्वजांचे रिवाज म्हण आसात 7:8 म्हणसर वाच मार्क 7:6-8 वाच त्यो वयर हेडिंग कितें वाच पूर्वजांच्यो रिवाज्यो रिवाज येता हात धुतात व्हडल्या मागण्या खाता पुरो आसा तें बरें आसूं दी ते 7:8 वाच पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो कापाट्यानो सहज ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशान प्रवाद कर म्हणलें ही परजा आपल्या वंटांनी म्हाका होगलाप दिता तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा होगलाप दितात मागणी करतात विनवणी करतात मिसाक येतात रेतर करतात बरें काम करतात बरें दान दितात पूण काळीज सारकें ना काळी सांगतात मात्र पूण शेताक वसनाकात म्हूण सांगतात मात्र मागीर करचें दंत सांगतात मात्र तुवें मिसां पेटोवन कितें फायदो मेल्ल्यांक मिसां दिवन कितें फायदो जर तूं हेरांक बरें करी नाय जाल्यार हेरांच्या बुकेक कोणाक जेवंक तांदूळ दिना जाल्यार या कोणाच्या बसाक वचून टिकेटी पयशे दिना जाल्यार कितें फायदो जातले हें पुरा कर म्हणटात मात्र जिणी तशीच आसा कोण्या करीचे उपास कोणाक एट आयकलां म्हाका बरें आयकलां उपासा विशयान उपास कोणाक उपास लोकांक मात्र आमकां पटवरना दनपराय मास संजेरी मास कांय प्रॉब्लेम ना आमकां अशें आसूं नजो आनी कितें व्यर्थतांनी म्हजे भजन करचें खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात मनशांचे कायदे तुमी पाळटा जाल्यार व्यर्थ सगळें व्यर्थ म्हणटा थंयसर उपदेश म्हणटा हांगा हांव तुमकां सांगता जर मनशांनी केल्ले कायदे कानून रिती रिवाज तुमी पाळटा जाल्यार तुमी करचें सगळें व्यर्थच हें सगळें पयसायचें आनी कितें देवान दिल्लो उपदेश तुम्ही सोडला आणि मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुम्ही धरल्यात या फुडा देवान दिल्लो उपदेश पाळा मनशांच्यो रिवाज्यो सोडून तरी बंद पूर्ण पडा दर्याच्या गुण्यात उड्या रिवाज्यो बिलकुल नाका जाय की तुमकां रिवाज्यो पाळटा तुमी सर्गींच्या राजा वचूं जायना देवाच्यो जेजू म्हणटा हांगा मनशांच्यो रिवाज्यो तुमी पळोवन आसात वय मू नव्याना गरजेस वय मू मीस महिन्याचे हप्त्याचे 3 दिसांचे 7 दिसांचे आणि वर्साचे दिजेच वय मू पोण नितळ करीजेस वाती फेटायजेस पोर सांगलें न्ही लंबे वात आनी खूब करीजेस ताच्या नांवान दवरजेस सांगतात की ना हें सगळें सोडा हें पुरा मनशांनी केल्लें जेजू सांगलें आज जेजूक तूं वळखताय जाल्यार मगाच्या भावा भयणो जेन्ना हें सगळें तूं सांडताय सोडताय खंयचेच नाका मगाच्या भावा भयणीनो केवळ जेजू मात्र दिसचें नाका काल दिसा सोम्याक
बापाच्या उजव्याक आसाय जेजू वळखत आहे जाल्यार तूं बरी जिणी जियेत जाल्यार मगाच्या भावा भयणो आच्या वर तें भाग तुका संवसारान ना आच्या भायर कितें आसा जाल्यार मनशांनी केल्लें कितें तूं फाळताय जाल्यार तूं पातकित्त मगाच्या देखो न्हू धर्म कृत्या वचप 3:19 ॲक्ट 3:19 देवातय तुम्ही पाटी परता देवातय पाटी परता म्हळ्यार हें सगळं सांडचें सोडचें आनी देवाच्या आसऱ्यान भद्र रावचें तुम्ही तर देवातही पाठी भरता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला. हां तुमची पातकां पुसून वेच्या खातीर जिणी बदली जाय जाकेवान जिणी बदलिली की ना हां तशेंच जिणी बदली जाय देखून जेजू पळय पुन्हा जिवन जालो जेजूक देवान पयले परतून धाडलो कित्याक ये इतलें हांव मेलो जाल्यार आनीकी जिणी बदली ना नेंगी आतां जिवन जालो जेजू परतून देवान देखूनच धाडलें म्हणटा देवाचें उतर ऐका तातूंत तो 3:20 आनी 6 ऐका ॲक्ट 3:26 ऐका देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्यान आपलें खोटेपण सांडून देवातही परतोवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक केदाळ आशिर्वाद आतां पळया सारकें आयकून घेया केदाळ आशिर्वाद मेळटा पळया हां तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सशी पयलो धाडला. पळया पयलो धाडला कित्याक तुमची पातकी जिणी तुमी परतून बदली जाय म्हणून वय मू थोड्यांक ते विश्वास येवना आतां सिसांक विश्वास आयलोय मागदालाच्या मरयेक जेजू दिश्टी पडलो वस भावांक सांग म्हणून सांगलें वय मू आनी वचून जावन सांगलें की ना ताणी सत मानलें देखून ताका परतून हेजे पडलें की ना मागीर तोमासाक आयल्यार ह्या भावांनी पळयलां उरल्यांनी पळयलां सिसांनी तोमासाक पळोवना न्ही तोमास सत मानलें ना हांवें पळयलें अशें हांव पावूं सत मानना ना ना जेजू येवंक साध्य आसना हांवें पळयलें खाली पळयल्या पावना बोटाच्या केळ्यांच्या गुरतान म्हज्या बोटां रिगयचेच हरद्यांत म्हजो हात हांवें भितर घालीत खंयसले एक पळयलें की जेजू जीवन जाल्लो खबर मेळ्ळ्या हाच्या हरदे भितर हात घालून पळयता जेजू मागीर सोडलें की ना घाल हाड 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 घाल हात घाल म्हणालो वय मू म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या आज इतलें तुवें आनी गेल्या पुरो आमची जिणी बदली जाय मगाच्या भावणू त्या जेजू ते आमी ये जाय मगाच्या भाऊ देखो न्हू लुकाच्या सुपत हांव सोर 20 आनी 4 24 47 आमी जायचे साक्ष म्हणटा 47 48 ही साक्ष आनी कोणें दिवचें न्ही हांगा हें उतर आयकोना आपणें आमी जिणी बदलल्याची साक्ष आमीच दिवचे मगाच्या भावा भयणो जेजून साक्ष दिल्या ती साक्ष आज आमी जायचे म्हणटा ऐका ताच्या नांवान जिणी बदलापासो आणि पातकांच्या बोगसाण्याचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू कर सर परजांक परगट करूंक जाय तुम्हीच त्या संगतींक साक्ष या संगतीक साक्ष आमी जायचे ती साक्ष देखून या पुढे आपणे कशें एक पेंगटा रुमाल आमचो जॉन हांव ती बसला तो केदाळे पेंगटा रुमाल म्हाका उडासून तासो तो पेंगटा रुमाल हांगा कितें बरें हांगा येता गे बेटी सकाळीं पळयलां हांवें आज ना ते पॅन्ट घालून आसा हांव कितें सांगता तो असो चिडकार मागीर ते कामाक ते गरज वय मू हें गरज आसा आमकां पयलें माडी एकाने वसो जाल्यार काही काडले बांदल्या ताका शिरकावन माडी हडल्या गे ना माडा हडल्या गे ना बरोवन धट आसता गेल्लो उडास येयलो हांव कितें सांगता अशें वो तूं आलो कसो आमी चिडकता पळय ह्या प्रमाणे ह्या फुडा जिणी बदल आमी सोम्याक चिडकोंक जायचे कोणाक चिडकोचे सोम्याक चिडकोचे म्हणटा पळय ऐका जेरेमिया 13:11 जेरेमिया 13:11 चिडकोन रावा ताका एक पेंगटा रुमाल कसो चिडकोन रावता पळय तशें कित्याक जसो एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिटकोन रावता तशें इस्रायलाच्या आनी जुदाचे आख्खें घराणे म्हजी परजा म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावच्याक म्हाका चिकटोन राव म्हाका चिडकोन रावा कोणा चिडकोन म्हाका न्ही जेजूक चिडकोन रावा हांव कोणाच्या नांवान उलयतां त्या सोम्याच्या नांवान सोम्याक चिडकोन रावा आनी कोणाकच ते संवसारान चिडकोन पदरा बरें आमकां देख दिल्या वय मू हें तुमी कोणाकच चिडकोन नाका गरज आसा वय मू आमी कुटुंबाचे आमी सगळे कोण आमी एका कुटुंबाचे वय हांगा आतां एक कुटुंब आमी घरा एकूच कुटुंब आमी सगळ्यान तुमच्या म्हज्या घरा तुमी येता सगळे येतात ना न्ही आमच्या घरा आमी कुटुंबा सांगात आसा वय मू आं देखून आमी गरजेक वय पूण कुटुंबाकच चिडकोवचें गी सोम्याक त्या सताक आमी चिडकोवचें आत्म्यान जेवचें म्हळ्यार त्या सोम्याक चिडकोवचें देखून मोगाच्या भावा भयणो आतां मुख्य आतां आमी एक इल्लें गुंडायक या आयकताना जावं पुरो आमकां इल्लेशें तीक लागोवं पुरो देवाचे उतर कसो जेरेमिया सांगता न्ही गी कांय तिसरी पळोवंक आसा की ना देखून आयकोया जेरेमिया अवसो 14 10-16 म्हणसर आमी आयकोया जेरेमिया 14:10-16 आमी आयका मुखाच्या बद्दल ह्या लोका विशीं सर्वेस्परशे म्हणटा पळया सरस्पर कितें म्हणटा पळया लोका विशीं हां ती हेणे तेणे भोग इतले आशेतात की आपल्या पायांक ती विशेव दिनात पळय ती हेणे तेणे भोवंक इतले आश येतात पायांक विशेव दिना म्हणटात एक वर एक दीस म्हयन्यांत एक दीस हांगा येवंक कुशी व्हरतात गी
खुशी वर्तात की हांगा म्हळ्यार कोणा सरशी मोगाच्या भावा म्हणून तुम्ही कोणी हांगा येता जाल्यार तुम्ही मात नाही आनी कोणी हांगा येवची जाल्यार हांगा कोणी मनशांक पळोवंक बिलकुल येनाकात सौम्याक आयकोंक मात येया ताची स्तुती करूंक येया ताचे उतर आयकोंक येया ताचें आराधन करूंक येया पुढे भावान कशें सांगलां थंय अर्द घंटो म्हाका अर्द न्ही 1 वर न्ही आनी कितली वरां गेल्यार म्हाका कांय फरक पडना मोगाच्या भाव म्हणून हांव त्या सौम्याच्या एकवटान आसा देखून तें करूंक शकता नातर जायना नातर हें धैर्य ना हें बळ पावना त्या सौम्याच्या कुरप्यांत भायर भोंवक आमकां कितलो वेळ आसा सौम्या त्या पांयां तळा बसोन थोडो वेळ रावंक ह्या दवडल्या मुल्कीच्या गांवांत इतल्यान दी आमी 150 लोक गी हांगात आनी भायर वते तर थंय पावले 1000 लोक आसा इतल्या जागेर हांगा 16 केला 30 लोकांक जागो ना मागीर थंय व्हडलें मैदान तुपाक करचें पडटलें लोक भायर भोवंक कशी व्हरता पांयांक विश धीर आसा धांवता पूण सौम्याच्या पांयां तळा येवंक हांकां नाका आनी मुखार पळया देखून सर्वेस्पराक ती मानवनान तो आता तांच्या अपराधांचो उद्धार करतलो ऐकलें की कोण संवसाराक कुशीन भोंवतात धांवतात सौम्याक ती मानवनांत सर्वेस्पराक ती मानवनांत सर्वेस्पराक कोण मानवतात ताच्या पांयां तळा मरये बरी बसतात पळय ती मात्र मानवतात कित्याक मारताक जेजून म्हणलें मारता तूं जायत्या संगतींत मेतेर जावन आसाय गडबड करना आसाय पूण मरी बऱ्यांतलो बरो वांटो तिणें विंसूंक काडला हो वांटो जर तुमी विंसला मोगाच्या भावा बिणो हांव मेल्या मागीर तुमी उडास दवरतले परतू परतू सांगता हांव देखून तुमी एकदम मागा कित्याक तुमकां तें सत खळी जावच्या खातीर कित्याक तुमी जितलो वेळ तुमी सौम्याक दितात तितले तुमी सौम्याक लागीं सरतात मात्र न्ही खंती विणे भिरांती विणे ह्या संवसारांत तुमी जियोंक शकतल्यात पाल्याची खंत नासतना तुमी आज येतले एका काळ आमकां पाल्याची कितली खंत आसली मोगाच्या भावा बिणो म्हाका कितली खंत आसली एक दीस काम करनारे दुसरे जेवंक आसले आमकां आज काम करची गरज आसा आतां कोणी करून दिता म्हणजे तशें न्ही तो अर्थ न्ही पूण स्वामी सगळ्यांची तागिना हां आनी कितें वास तो आता त्यांच्या अपराधांचो उगडास करतलो आणि त्यांच्या पातकांक शिक्षा लायतलो सर्वेस्परान म्हाका म्हणले ह्या लोकांच्या हिता खातीर मागी नाका ती उपास करतीच जाल्यार हांव तांची विनंती आयकून पळय हांगा एक सत आसा तुमकां सांगतना दुखता वय मू आमी मागता पूण पळय हांगा विनवणी घालता वय मू जर मोगाच्या भाव बिणो आज आमी उडास दवर देवाचे उतार सांगता आमकां उडास दवरा जर आमची जिणी सारकी ना आमी कोणाक अन्याय केला आमचे पयशे कोणी दिवंक आसा म्हणून आमी कितल्या लुकसाण केलां तें आमकां कळ्ळें आमी बरों घालां आमी घालना आमकां कोणें लुकसाण तें बरों घालता वय मू या आमची जिणीच सारकी ना आनी आमी मागल्यार तें देव दिता गे देव दिता कितें आयकलें तुमी कितें आयकलें आतां सारकें आयकलें मू पण तितू वळ परत वास ती उपास करतीच जाल्यार उपास करती जाल्यार हांव तांची विनंती आयकून तांची विनंती आयकोंक ना म्हणटा सर्वेस्पर देव पळया कित्याक आयकना आं मुखार ती होम बल्यो आनी अन्न बल्योय भेटयतीच जाल्यार भेटया कितली मिसां भेटया हांगा तपासरा बघा तुमकां बोमारता आनी खंयचे करची घेता थंय भेटया थंय आनी खंयच्या सगळ्या संवसार कितली मिसां बसत भाई गल्पांत बसोन मिसां ऑर्डर करून दवरा वर्साचे हर एक दिसाचे हर एक मीस तुम्ही दिया एक मीस दिल्यानी तुम्ही जिवीत जोडूंक शकचे नात हांगा जेजूच्या पांयां बसून 1 घंटो आयकतना देवाचे उतर आयकतना तुमची जिणी बदलतली तुम्ही सीदा सर्गीच्या राजाक नेट तिकेट नाका पासपोर्ट नाका खंय नाका हे आमकां कळीतच ना मोगाच्या भाव आनी मुखार हांव तांचो स्विकार करचो ना बगार तलवारीन दुकाळान आनी मारीचे पिडेन पळय देवाचे उतार पळया अशें भोंवतल्यांक देवाचो उतराचो तिरस्कार करतल्यांक संवसाराक चिडकल्यांक कितें राखोन आसा पळया आनी बगार तलवारीन दुकाळान आनी मारीचे पिडेन हांव तांचो नाश करतलो अवघड जालें थंय तें जालें हांगा इतलें गेलें थंय तो गुडो गेलो हांगा न्हय पडले गेले हे खंय आसात संवसाराच्या त्या आंतू गेले मेळ्यात रोमान आसात आज जावंक जाला आनी आमी हांगा हात पुकोबार मारता मागता देव आयकताय तुमकां सांगतना बेजार जावंक पुरो आयकताय ओडा सांगलें न्ही सांगलां ह्या जागा सांगून सांगलां उपास करना वय उपास कबीर मतो ह्या जाग मागोन आसा लास्ट हांगा पडलो वय मू मागीर म्हणटा हो पोरूच जाला म्हाका उडास ना काम जालें वयच मेलो वय मू अशें जावं नजो म्हाका बा कितलो अर्थ आसा पळय एका दाखल्यांनी म्हाका भाव बिण्णो तुमी म्हणटा आमकां मागा म्हणटा वय मू आमी मागता आमी काही भेदभाव करताय ना कोणाचो भेद हांव हर एका सगळ्या म्हणजे मागणें कशें कोत्ताय एकल्या दोगांनी तुमी थोडी एकल्याक मा दोगां तुमकां वळख आसल्या मात मागता हांव तशें मागना कोणाचें मूड आसा जाल्यार हांव सगळ्यां खातीर मागता एक पातकी जाल्यार आनी पाताक सांडून जिणी बदली जें हांव मागता म्हाका भाव भयणीन ना कितें जायजें कित्याक एक पातकी आनी एक जिवी जोडी नाका एक खोट्या मनशांनी एक खोटो मनीस आपल्याक खोटेपण सांडी जाल्यार न्ही ताका जिवीत आसा गी ना म्हाका जाल्यार मरी एक अशें सोडलें जेजून वच बाय
म्हणजे आणि मुखार या नाका सांगले गे आणि मुखार वाईट करी नाका पाता करी नाका जेजू कसो तिका भेटलो न्ही तिचे सांगात रावचे पळय संवसाराक ती कितें एक खेळ जाली न्ही संवसाराक ती कोणाक नाका तोंड दाखोवंक ना कोणा मुखार येवंक ना तसल्याक पळय मग पूण जेजू सांगता बसचें बा कोणा मेळ्ळें भाग्यवंता मेळ्ळें की त्या पाताक जिणी बदलल्या त्या मागदाला मरयेक मेळ्ळें म्हाका भावा बिणो दुखांनी तिणें कितें केलें तिचे पांय भिजयले वय मू आपल्या केंसांनी पुसले म्हणटा तिचे वस्तूर येत नासले बिरमत वडा गोंडे पळय गोंडे दाखयले वय मू तिच्या वस्तुराक त्या गोंडे आसले आपडल्या खायम जाले तुमी गोंडे आसले सापड नाका ज्यांनी वचून मागा नाका ते काही करूं सकनात जेजू खरी मागा जेजू गडे आसा ते गोंडे कसले की उतरां पळया म्हाका भावा बिणो आता तुम्ही म्हणून राव जेजूच्या लोबा खंय गोंडो आहलो खंय दाखोवना तुम्ही तत्तो गोंडो पडटा म्हाका गोत्ता थोडे चिंदू पुरो कोणी मागीर सवाल करू न्ही जेजू गोंडे ते तांतू सांगला न्ही ते लांब लांब गोंडे असाच घालपाचो आसा आमी घालपाचो आयले प्रश्न हांगा एक 4 वयदा गोंडे हेणे 4 गोंडे घालतात ताणी मागीर आले अशें करचे गोंडे तांकां आयिल्ले लागोनचे अशें ते बरें जाता ती लागिल्ल्यान जेजूची आयली 12 वर्सांची रक्तस्रावाची स्त्री वय म्हूण तिणें खाली वचून आपडल्यार पुरो आपडू हे खंय आपडला कोणा वस्तू खंय म्हणे आगला चिंतले मात्र म्हाका बाबा म्हण जर तूं जिणी बदलता म्हणजे चिंताय जाल्यार जाकेवान दिल्ले म्हाका सांगा जाकेवान 50 म्हज्या आस्तींतलो 50 अर्द वांटा हांव दुबळ्या वांटा म्हूण सांगलें म्हाका आनी दिल्ले बँक बॅलन्स खंय आसले बँकांत आसले वय पयशे खंय बँक नासले पयशे परत जमा आसले वय मू जावं पळय घरा भितर आसले पूण उरलो आनी उपरांतले कितले 4 वांटे हां दुर्बळ्यान दिता दिल्ले ताणें पूण ताणें मन बदलिल्लें की ना आयच्या दिसा खंयच्या दिसा फाल्यांच्या दिसांनी यस घडये जेजू म्हणटा हांव तुमच्या घरा येवंक तयार जालां जिणी बदलतना मग भावा म्हणून आणि हांवें जाप दिली हा सर्वेस्परा देवा हांगा आसा ते प्रवादी तांकां सांगतात तुमी तलवार पळोवची ना दुकोळ तुमचेर येवचो ना कितले जाण आसात काय आशिर्वाद मात्र तुका बरें जातालें तुका तें जातालें भुरगीं ना हांव तुका भुरगें जातालें खाजर जावं ना हांव तुका बायल जातली या हात ती हात दाखय पळय तिके पळया हय तुका आं बायल रेडी आसा त्या गांवांत आसा सांगतेले आसात की ना हां हां वास मुखार वास आयकता ह्या जाग्यार हांव तुमकां खरी शांती दितलो सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें हे प्रवादी म्हज्या नांवान फोटी मारतात म्हज्या नांवान फोटी मारतात म्हणटात अशें कोण सांगता पळय थोडे म्हणटात न्ही अशें सांगल्यार हांकां लोकांक मानवांची जिणी न्ही काय लोकांक मानवांचें पुसलांवचें देखून लोक हारे न्ही हांव कोणाचें आयकोवचें बंदूच केलां कोणाचें आयकना हांगा मात्र म्हाका कोणा आयकोवची गरज आसना कित्याक अशेंत सांगचें काल आशिर्वाद मात्र बरें जाता मात्र बरें जाल्लें काय येना काय ना काल बायलान काय इल्लेशें बरें जावं पुरो भितर हें काल्यार बरें जावचें म्हाका भावा भयणीनो हें बरें जायना जाल्यार आसा गी वयर वचोंक केदाळे ती गडी येत म्हाका कोणा कळीत आसा गी हां आसा गी हां मागीर ना आनी मुखार हांवें तांकां धाडूंक ना हांवें तांकां आज्ञा दिवंक ना तशें जाल्यार सेवकांक धाडूंकूच ना म्हणटा सर्वस्पर देव काल पळय बरें उतार बायबल आसा न्ही बरे बरे आशिर्वाद आसा न्ही काल अशें तांकां तशें जाल्यार हांवें धाडूंकूच ना म्हणटा हांवें तांकां आज्ञा दिवंक ना वा हांवें तांचे कडेन उलोवंक ना फोटकिरी दृश्यां निरार्थक भविष्यवाणी स्वकल्पित स्वप्नां ते तुमकां प्रगट करतात कसले स्वप्नां खंय तुमकां पडल्यान तरी स्वप्नां असले स्वप्नां मागीर मुखार कितें वास देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा हांवें तांकां धाडूंक ना तरी म्हज्या नांवान प्रवाद करून तलवारांनी दुकोळ देशाचेर येवची नात अशें म्हणटल्या प्रवाद्या विशीं सर्वेस्पर अशें सांगता तलवारीन आनी दुकोळान ह्या सगळ्या प्रवाद्यांचो नाश जातलो सगळ्याचो नाश जाता आनी तुमी तांच्या खातीर मागतात खोटेपण बरोण आसा मेळेपण बरोण आसा वायट बरोण आसा आनी तांच्या खातीर आमी मागता आनी ते म्हणटात ना कांय जायना कांय भियेनाकात भिये नाकात तुमचें सगळें बरें जाता तुमकां बरेंतलें बरें मेळटा तुमी कशें जिया ना मोगाच्या भावा भयणी ना जर तर तुजी जीण तूं बदला नाही जाल्यार रड रड पाताक तुजे रड फाटले जिवी तुजे रड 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 पाताक तुजे रड फाटले जिवी तुजे रड वायटा करून सदांच पाट वायटा करून सदांच पाट मुखार धरून सर्गी वाट मुखार जेतना तूं वायटाक फाट करताय आनी मुखार धरूंक जेजू तें तूं लागीं सरताय जाल्यार मगाच्या भावा भयणो तुजो नव्यान हांव स्विकार करतलो म्हणटा जेरेमिया अवस्वर 15 वळ 19 आमी आयकुया जेरेमिया 15:19
सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली, हा. तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्वीकार करतलो आणि पुरो तूं जर फाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो म्हणटा वय मू नव्यान वय मू तुवें फाटी आयल्यार न्ही हे सांगता म्हूण सांगून आयल्यार न्ही आयल्यार तुका नव्यान तो स्विकार करता की ना हें केदाळ कळटा हें जिणी बदलून फाटी येता आसतना तो तुका आनी म्हाका स्विकार करता आनी ताणें स्विकार केलें जाल्यार मोगाच्या भावा म्हणून मागीर तुका कांय खंत आसा तूं मागीर उल्हास बरीत सरस आनंद बरी जाता म्हणटा वय मू देखून मोगाच्या भावा म्हणून जॉयल असो बुक हावस 2 वळत्यारा ऐका जॉयल चॅप्टर 2:13 सरस्परा तुमच्या देवाशी पटकन या म्हणटा बळे तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां सांगले न्ही कितें मिंजा तुमची काळजां पिंजा आतां बीन वचनाकात कशें पिंचे म्हळ्यार कितें येंत मेळ्ळेपण हें कोटेपण वायट आनी कितें आसा पळय मनशांनी केल्ल्यो रिती रिवाज्यो काडून आसा पळय हें सगळें सोड हें पिंजा म्हणटा खालीच पिंचे थोडे अशें वचून अशें पिंजून वचनाकात ते खाली पिक्चरां मादाक पोटार मादाक येतात रिक्षा फाटल्यान बसा फाटल्यान आसता न्हय अशें पिंजून पळयल्यार तुमी निजा कितें पिंतात गी पळय वचून म्हळ्यार ताणें पिंचें कितें काली वस्तूर मात पिंचें कितलें पिंजून तितलें पिंतात काळीज म्हळ्यार हें वायट हें सगळें सांडच्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून होजया 14:2 तें कितें म्हणटा ऐका होजयाचो बूक आवाज 14 इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधा लागून तूं पडलाय पण तुज्या अपराधा लागून तूं पडलाय आनी दूर दूर दुसऱ्यांक घालताय म्हज्याच अपराधान हांव पडलां म्हज्या अपराध कोणी दाखयतना हांव स्विकार करच्या बदलाक हो ना बा हांवें काडूं ना हांवें दवरूं ना हांव बरो हांव वचोना थंय वचोन हांगा वचोना हांव वचोंक वचना हांव तूं गेला पुरो म्हाका कळीत आसा पूण हांव कितें म्हणटा लोकांक कितें म्हणटा ना बा हांव ना हांव बारी भक्तिवंत मनीस हांव तले बाबा म्हणजे कान आयकूंक जायना म्हाका पळोवं जायना हांव काल मागणाचो मनीस देवा जुतार कोटेशन काण वाचून आसा तो एकलो आसा न्ही कितें खंतार एक आसा ते खंतार ते म्हाका पळयत बारी एक आसोवचें म्हाका तातूंत निजा कितें जालें ताणें करचें तें सतत तें एकलो बिरमत आसा ते खोंत फाटल्यान येता ताका म्हणटा हे पयस राव समया हांव पळय सदां मिसाक येता सकाळीं उठून बेग्गी मिसाक येता बायबल वाचता 10 ते 1 वंटो दिता अशें पुरो तो म्हणटा हांव पळय कसो आसा पळय आनी हो पळय कुसडो पुरा पिडेस जाला अशें म्हण ताका फाटल्यान करता पूण देवा कोण जाय अशें वळखलो जाय की कोण जाय पळया न्ही गी तो फातकी कसो वळखता न्ही गी समया म्हज्या फातक्याची खाकूळ कर पळय ताच्या मुखार येवंक तो फावो न्ही ताचे मुखार रावंक तो योग्य म्हणटा वय वळखता आनी कितें वाचलें इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये इस्रायला तांकां इस्रायल कोण सारकें कळीत पळय फाटी ये कित्याक तुज्या अपराधा लागून तुज्या अपराधा लागून तूं पडलोय पुरो जेन्ना तुज्या अपराध देवाचे उतर दाखयता ह्या सेवक आमकां दाखोवन दितना वळखा उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संसार माया पाठ करोनीत येया वळखा जेजू हे ह्या खंतारांत आमी समा गुंड अर्थ केल्यार आनी तूं कितें म्हणटा हे खंतार पळय कितल्या वयले खंतार वय म्हूण वळखा जेजू रायाक म्हूण सांगलां ते सांगलेत बरयलेत कोणाक वळखा म्हणटात ते तेंची चिंतल्या पुरो आत्तां ह्या जाग्यार आत्तां त्या जाग्यार न्ही हांव एके फावटी चिंतचें परत म्हाका अशें म्हज्या मतींत हांव एक चिंतचें पयलें हांव तांचो भक्त पळय 7 वर्सां भक्त हांव पयलें हांव चिंततालो थंय जल्मलो जावं पुरो म्हणून खंय कारकोळ आतां हांगा कडेन हें केलां न्ही आतां पोर तें पोजी आनी पुरो जालें हांव ताचो खंय भाव म्हणे आसुल्लो गी हें तूं म्हणचें शीत सांगता ताचो खंय भाव म्हणे आसुल्लो गी नाल्यार थंय जानेवारींत हांगा कित्याक आतां एकत्र दीस जल्मलो एकत्र जायचें सगळ्या जाग्यान जेजू जल्मलो एकत्र दीस सगळ्या संवसारा वेमू तर हे कित्याक अशें त्या जाग्यार एकटी ह्या जाग्यार एकटी थंय दुसरें केस थंय दुसरें केस थंय रुपणें दुसरें हांगा मनीस इतलें आंतलें भायर या हांव कितें म्हणटा ह्या रितींतलें ह्या रिवाजींतलें हें पळय कोणें करूं सांगलां तांकां गुतूच ना ते आसा ते तांकां खबर आसा हांव कोण तूं कोण आमी नव्यान करता तांची वचून म्हूण तांकां कळीत आसा आमी कोण म्हणून पूण कळीत आसा एकलो कोण एकलो सोमी मात्र आवयच्या कुशवान रसच्या आदी तुका विसला म्हणटा जेरोम्या वय मू तुका विसूं न्हय म्हाका विसलां कोणें ताणेंच आमकां आज विसून हांगा हाडलां कोणें ताणेंच आमकां ताणें विसूनातलें आमी हांगा बसताय ताणें विसरलें हांव पळय ती मात हांगा आसात म्हाका उरली आयिल्ली पुरा कितलो लोक गेलो वय मू आमच्या दोळ्या आमकां पळयलां कित्याक ताणें तांकां विसूंक ना म्हाका भावा म्हणून जावं पुरो आयलीं पूण जिणी बदलूंक सांगतना जिणी बदलूंक नाका पाताक वळखूंक नाका पाताक सांडूंक नाका देवाक कोण जाय सोम्याक कोण जाय जाणा की पाताक केल्लो हा पळय तो पाताक सोडटाना सांडचो तसलो जेजूक जाय देखून एजेकियल 18:23 ऐका
कितले उतरां पळया म्हाका एजेकियल 18:23. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता, सरस्पर देवच म्हणटा खोटो मनीस मेल्यार म्हाका संतोष भोगता की म्हणटा. उलयता तो सर्वेस्पर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्ही. न्ही कसो संतोष सरस्परा कसो संतोष भोगता. तूं जर पातकाक फाट करताय जिणी बदलताय म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. जेरेमिया 38:20 थंयसरी आमी कितें आयकुया आयकुतात. पळय जेदेकिया राय थंय भियेला आनी थंयसर पळया न्ही कसो कितें करता पळय जेरेमिया कसो ताका धैर्य दिता पळय म्हाका. जेरेमियान जाप दिली, जेरेमियान त्या एजेकिया रायाक जाप दिली, तुका तांच्या अधीन करचे ना, दया करून सर्वेस्पराच्या उतरां पाळो दी, सर्वेस्पराच्या उतराक तूं फाळो दी आनी हांव सांगता तशें कर. हांव सांगता तशें कर. ಎಂತ उतार म्हाका जर सौम्याचें उतार तूं पाळताय आयकता ना आयकल्या फाळीजे वय मू देखून हांगा आयकता आयकोंक मस्त लागायलो पाळता म्हणटाना फाळूंक मागीर नाका हें पुरा वाय कितें म्हणटा संवसाराक चिडकोवचें हें पुरा सोडिचें म्हणटाना आमकां जाताय. आमकां सोडूंक जायना जायना बा आमकां सोडूंक जायना मागीर तो कितें करता पांय फाटी करता न्ही. आतां संवसाराचो मोग आसुल्लो हांगा देव कितें म्हणटा संवसाराची आशा करी नाका, संवसाराचे कितें आसा रिती रिवाज्यो पाळी नाका म्हणटा वय मू, फेस्तां बरोबर करी नाका, तातूंत कितें जायनाका, बेबदो जावन सोरो पिवचे बेबदोचे सोण सोडा आनी सदांच गितांनी काव्यांनी देवाची स्तुती करा, मागण्या करा, देवाची आराधना करा, देवाची उतर आयका हें पुरा सांगतना आमकां खंय जाता साहेब आमकां जायना. देखून आसा न्ही ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ बरिगै बरिगैಯಲ್ಲಿ ಏನೂ इल्लण्ण. अर्थ कितें म्हणल्यार मोगाच्या बाबणो जर तूं संवसाराच्याच आशेन तूं चिडकन रावलाय जाल्यार हें संवसार तुका शाश्वीत नेम कळीत आसा आमकां कळीत आसा वय म्हूण संवसार आनी संवसाराच्यो ओडण्यो अंतरतल्यो पूण म्हजी देवाचें उतार केदींच म्हळ्यार सम्याचें उतार सदांच बाळटा. देह कितें जेजू सांगता कितें देव सांगता तें आमी आयकून तें पाळी जाय. आतां 100% वय जाता आमी सांगूंक जायना पूण आमी एक एक सांगता जाता की ना इल्लो वेळ एक शिकोण येता येताना एक शिकोण येताना एक. आतां म्हज्या जिवितांत जायत्या वेळ सोडून खारान कितें एंत शिकोण. आतां हांव शिकोण दिता वय पूण आनी शिकोण दिता हांव आयकता की ना हो भाव म्हणटा हांव चिंता रे ह्या भावा सोडून जालें गे तें मॅच ताणें सोडलें गे म्हाका येता जायना सोडून सोडलें आमी तो तें पळयना खंय तर म्हाका येता जायना सुरू जायना तो म्हणून दी एक दोन दीस रावलो तीन तें केन्ना हांव चिंता पळय तें एक तुमकां सांगता केन्ना तूं मोती चिंताय तो सांगता म्हाका नाका म्हाका इल्लें पळय म्हण चिंता पळय त्यात भाव म्हाका परत परत ताका कळीत आसा तुमच्या विशयान ताका कळीत आसा पूण देव ताचें म्हाका उलयता की ना परत परत तूं सोरता म्हणसर तुका तें उतर मेळटलें आनी म्हज्या जिवितांत म्हाका चिंता जावन आसा हें सत. त्या दाळ मात म्हाका एक सोडूंक जाता जायना तें खंयचें आसा प्रयत्न पडटा रे सांबाळा. आतां तुमी वचून तो सरळ हांव सांगात म्हणी स्टँडीन सांगला म्हणून हांव सांगना म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या जिवितांत तुका कितें करूंक साध्य ना. सम्यक सगळें साध्य आसा. सम्याक साध्य आसा की ना केदार साध्य जाता जाणा न्ही आमी पातकाक फाट करतना आमच्या खोटेपणाक आमी फाट करतना बरी जिणी जियेतना सम्याक मानवोवचें आमी करतना पळय कितें तुका जायना तें सगळें समीकरण दिता. सम्याक साध्य आसा देखून तूं आयक अशें पळय देवाची उतर इतलें आयकोनी आमी ती वाट आमी धरिना जाल्यार सम्याची वाट आमी धरिना कितें जाता आयकात मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 11:15-17 वास इतलें आयकोनी आनीक आमी जिणी बदली ना जाल्यार कितें जाता आयका मार्क 11:15-17. ते जेरुसलेमाक पावतस जेजू देवळान भितर सरलो आनी थंय विकतल्यांक आनी घेतल्यांक भायर धांवडोवंक लागलो. चिनवरांचे मांड आनी पारवे विकतल्यांच्यो बसका ताणें वमतो घाल्यो. तितलेंच न्हय देवळांतल्यान कसलोच माल हाडूंक व्हरूंक कोणाकच ताणें सोडलें ना. उपरांत लोकांक शिकोवन दिवन तो म्हणालो म्हजें घर समेस्त परजांक मागण्याचें घर म्हणटलें हें घर खंयचें घर आमची कूड जावन आसा देवाचें घर हें घर मागण्याचें घर जावन दी. आनी जेन्ना मागण्याच्या घरांत वायट नाका मेळे नाका
सरपणा नाकात मागण्याच्या घरात ये बरं साला ना ते व्यापार साला ना जिथून कितें गेलें मागण्याचें घर ते देख कशी दिली पळय अशें नासतना थंयसर तुका ताका वायटाक इड्यान ना जर तर इतलें आयकून तूं आमी आनीक सुदारना जाल्यार मागीर कितें करतलो जाबू कारण आमकां खंडीत मारतलो वय मू मागण्याचें घर जावन दी मागण्याचें घर खोड म्हजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें हें सगळें जावन दी मागण्याचें घर आज म्हाका व्हरतो संतोष हांव केदार म्हणटा न्ही की व्हरतो संतोष आमकां आज भोगता सोम्या मंदिरांतल्या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारां कर गांदिता नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण जेन्ना तूं नितळ जाताना समेच्या मंदिरांत तुका भायर वचून मन येवचें ना आज हांव तुमकां म्हजी व्हडवीक सांगचें न्ही म्हाका भावा भयणो जेन्ना म्हजें मन नितळ जाता जावं एकच कारण हांगासर हें देवाच्या घरा येवन म्हळ्यार देवाचें घर आतां हें कोणाचें घर हांगा आमी आसा कोण आमी मंदिर वयमू हें हॉल न्ही पूण हांगा आमी आसा वयमू जंय दोग वा तेग म्हज्यान आमी सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणा ना जेजू न्हू जेन्ना आमी कोणाचें नांवां जेजूचें नांव सांगाता मेळटना हांगा आमी कोण आसा जेजूच आसा की ना हें जिणी बदलतना मोगाच्या भावा भयणीनो हो मोग जेजू थंय तुका सड जातलो आनी जितलो तूं जेजूच्या मोगान भरतलोय पळय तुका मागीर खंत ना निराश जायनाय तुका मागीर तुज्या घरांतय शांती तुज्या शेजाराय शांती आतां म्हज्या आसपास पुरो आसा जाल्यार म्हाका कांय थंय डिस्टर्बन्स कांयच ना शांत वातावरण मोगाच्या भावा भयणो पयले ती सुणी मस्त बॉम्बारतले आतां आमी मागण्याक ह्या दारांक विनवणी सुरू केली तेच्या बद्दल सुण्यांची बोबाटी रावल्या बॉम्बारचेर रावला पुरो रावला हांव चिंतू म्हणटा हांव ताच्या भोंवता एके फावटी पूण कितें म्हणटा कांय आतां डिस्टर्बन्स ना सगळें देव चलोवन व्हरता की ना तें आयकना आनी एक पळय आनी कितें आयकणार माथ्या वाचो शुभवर्तमान अवस्वर 23 वर्ल्ड 30 आनी 3 ऐका मॅथ्यू 23:33 जर आनी कितें तुमी जिणी बदलना जाल्यार कितें जातलें पळय हत्त आज्ञा न्हू हें जाय की तुमकां आयकूंक जाय जाल्यार तुमी जिणी तशीच दवरा ना तरी बदलिया आज म्हणी बदलिया सोरो कोणी पियेतलो आसा जाल्यार आज सोरो पिये नाकात अशें म्हणा नाकात ना म्हाका एकत्र सोडूंक जायना एकत्र कांय जायना एक तकलीफ पडटा तुका उठून दोन उठून जावचें ना आसों दी थंयच सोडता कांय जायना बेश्टें आमकां बरो अनुभव आसा आवाज हत्त आज्ञा न्हू आज्ञाच्या पिलानो यमकोंडाचे केस तिंतले तुमी सुटचे म्हळ्यार कशें देखो न्हू हें सगळें सुटा जाल्यार तुवें कितें करीचें तुवें जिणी बदली जाय निमाणें एक उतर ऐका माथ्या वाचो शुभ वातावरण अवस्वर 3:2 ऐका मॅथ्यू 3:2 ऐका तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला मोगाच्या भावा भयणो चड वेळ गेला वय आमच्या जिणेंत देखून ह्या फुडार आमच्या जिणेंत कितेंय आसा इल्लें तरी आमी सोडया एक दीस वेळ येतलो आमी सगळीं त्या मुक्त जातले आमच्या पातकांतल्या मुक्त जातले आनी सोम्याक रूप आमी पळयतले हेंचो भाग देव आमकां भाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.